आयज खंय तरी आमच्या एक हांव म्हणटा एक भाग्यवान आमी जे ह्या देवस्थानाच्यान स्पेशली आमची गणेशजीची तशीच हनुमानजीची आनी कळसाची ही जी स्थापना करपाक एक खंय तरी म्हाका एक तेंच्यांनी एक ऑपॉर्च्युनिटी दिली आनी हांव तशीच म्हाजी घरकान्न गेली 3 दीस जाली हांगा ही स्थापनाची पुजा करपाक लागून आमी सदींच येता. ह्या देवस्थाना कडेन म्हाजे खूब लागचे संबंध आसा. एवरी मंगळाराक हांव हांगा पांयां पडपाक येता ना चुकता आनी त्या निमतान त्या कमिटीच्या वांगड्यांनी म्हाका ही एक ऑपॉर्च्युनिटी दिली आनी शुक्रार शेनवार आनी आयज आयतार आयज मेन गणेश मुर्तीची तशीच आमची मारुती मुर्तीची आनी कळसाची आयज स्थापना जाली आनी आयज सगळे भक्त लोक आयज हांगा येयलेले आसा. तसोच हांगा महाप्रसाद आसा आतां आनी हे सगळे तेंच्या कमिटीन घडोवन हाडिल्ले आसा आनी म्हाका खंय तरी तेंच्यांनी एक सम्मान दिल्लो आसा हे कार्य करपाक लागून आनी हे सगळी पुजा ही स्थापना ही सगळी म्हाजे कडसून करून घेतलेली आसा म्हणून तांकां हांव सगळ्यांक धन्यवाद म्हणटा आनी तशेंच ते आमच्या आख्या कमिटी मेंबर्सांक परत एकदा धन्यवाद म्हणटा. एवरी मंगळार जेन्ना बीन आमी हांगासून वयता तर मुद्दाम म्हणून आमी हांगा दर्शनाक येता आनी ह्या वाठारांतल्या सगळ्या लोकांची खूब आस्था आसा देवाचेर आनी आयज प्राण प्रतिक्षा जाता आमच्या गणपतीची आनी 3 दीस जाले पुजा आसा ती चालू आसा आनी आमकां ऑपॉर्च्युनिटी मेळ्ळी हांगा येवन ती पुजा करपाची आनी हांव त्या फूल कमिटीची धन्यवाद म्हणूंक सोदता की आमकां एक हे दिलें म्हणून इतलो मान दिलो म्हणून. आनी आयज पळोवंक शकता तुमी आयज सगळीं जाणां येयलेली आसा पुजेक आनी महाप्रसादूय आसा सगळ्यांनी लाभ घेवपाचो आनी देवा कडेन इतलेंच मागता की सगळ्यांचेर आशिर्वाद तसोच दवरपाचो आनी सगळ्यांच्या आरोग्या खातीर मागता देव. म्हाजें नांव निलेश नायक आनी हांव ह्या देवळाचो प्रेसिडेंट. आमी कितें पयलू एक ल्हानशी घुमटी आयली 30-40 वर्सां जाली ल्हानशी घुमटी आयली ती आमी कितें केलें मागीर आमी एक देवूळ बांदलें व्हडलें देवूळ बांदलें कितें आमची बरी कामां जावपाक लागली. कामां जाता म्हणून आमी कितें केलें फुडें सरले कितें देवूळ बांदतलें म्हणून सांगलें तर आनी कामां जाली बरी कामां जाली ताका लागून हांव देवूळ बांदूंक फुडें सरलें आमी देवूळ बांदलें. देवूळ आतां जालें देवूळ बांदलेलें 15 वर्सां जालीं आनी कितें कारणां लागून आमी ती मुर्ती ल्हान आहा म्हणून आमी ती हे केली विसर्जन केली आनी देवूळय आमी आनी वाडयलें आनी आतां तेज्या व्हडली मुर्ती हाडली आमी कारवार साकून सगळ्यांनी व्हडली आतां ही पाशाणची मुर्ती हाडल्या पूण व्हडली हाडल्या आनी संकल्प म्हणटा तर आमचे कितें जाताले मंगळारा ना म्हणजे येवन देवा पांय पडटाले की येवन म्हणपा लागले कितें आपले कितें हेल्पा जाय सांग म्हणपा लागले. आमी अशें सराक सांगलें सरान म्हाका हेल्प केली. सर फुडें सरान एक उतरान सर धांवन येवन आमकां हेल्प केली आनी आमचें देवूळ ल्हानांतलें व्हड केलें